नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाचेर आमी आयज नुन्या गांवाक आसा. दोन प्रोजेक्ट, एक रस्तो करपाचो आनी दुसरो सायडीच्यान आसलेली ही वालेत. दोन्ही कॉन्ट्रॅक्ट एकूच कॉन्ट्रॅक्टराक मेळ्ळे खंय. आनी जेन्ना जनता ह्या रस्त्याचो वापर करता जाल्यार हे रस्ते टिकपाक जाय. ज्या नुन्या गांवांतल्यान आमी हो न्यूज दाखयता, तांबडी माती रस्त्या वयल्यान व्हांवपाक लागल्या, भितर घातलेली माती दिसपाक लागल्या. कवर मारली नंतर रोलर घालपाक जाय, त्याची नंतर खडी मारपाक जाय, खडी मारून डांबोर घातली की अनेक फावटी रोलर घालपाक जाय. पण ह्या रस्त्याक खंय कवर मारली नंतर खडी मारली आणि डांबोर घातलो, पण डांबोर जो आसा तो गायब जाल्लो आसा. खडीय दिसता, मातीय दिसता. आणि अशा परिस्थितीक आमी जनतेचे प्रश्न घेवन नुन्या गांवच्यान तुमचे मदीं आयल्या. नेत्रावळी पंचायतीचो डेव्हलपमेंट आणि बुंडा वरकाच्या ह्या प्रजे खातीर केल्ली कामां. बुंडा वरक सद्याक फॉर्माक आसा आनी आमी कित्याक म्हणया, ज्या ज्या वॉर्डांनी तुमी वचत पब्लीक उलोवपाक लागल्या. आयज आमी ह्या जाग्यार आयिल्ले आसा. हो जागो नुन्या गांवचो. पब्लिकेन आमकां फोन केले की मातशें येया. तुम्ही विचुंद्र्या दाखयलें तें कांयच न्ही, तें तरी ओके आसा. पण नुन्याक आयले नंतर बुंडा वरकाची सरपंच म्हूण कामां केल्लीं, ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक तेणी नेमलो आनी ह्या जाग्यार खंय बुंडा वरकाचो PAय भोंवतालो काम पळोवपा खातीर. कितली बरें केलां हें तुमी पळया. ज्या जाग्यार आमी आयिल्ले आसा ह्या जाग्यार हो जो आसा हो रस्तो करपाचोय प्रोजेक्ट बुंडा वरकाच्या ज्या पिरियडा भितर नाल फोडलो आनी हे सायडीच्यान हे जे आसा ते गटार, हे जे दिसता ते गटार, ही दोन्ही कामां एकूच कॉन्ट्रॅक्टराक दिली. आता दोन कामां रस्तो करपाचे आनी गटार बांदपाचे एकूच कॉन्ट्रॅक्टराक दिली जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम करपाक सुद्दां बरें. कित्याक हो जो रस्तो केल्लो आसा तो रस्तो कितलो मजबूत आसा तो तेका खबर आसता, किंवा हो जे गटार बांदपाचे आसा हे कशें टिकतले ते तेका खबर आसपाक जाय. जेन्ना अशी दोन्ही कामां एकूच कॉन्ट्रॅक्टराची जाल्यार आमकां म्हणपाक पडटा की हे जे कामां केल्ली आसा. आतां आमी तुमकां हांगा दाखयतले ह्या जाग्यार ही हातींनी माती, ही जी माती आसा ही दिसता तुमकां, ही जी माती मातशी आमी बडी घेतले. वो आतां रस्तो ही पब्लिकेक दाखोवपा खातीर माती आमी हाडल्या. माती, सिमीट थोडी मिक्स आसा आनी माती आसा. म्हणल्यार जनतेन समजपाक जाय की बुंडा वरक जो आयज प्रजेचो राजा जाल्लो आसा तो हांगा कसली कामां करता. आनी ही जी माती आसा, हो जो रस्तो आसा, आमी फक्त बोटान खळला. हे पळय, हे दिसता तुमकां, ही जी माती आसा बडी समज घेवन खणत जाल्यार ती माती कितली येतली. पळय सगळो रस्तो एक बडी समज घेवन खणटा आमी जाल्यार ही माती तुमकां दिश्टी पडटा. सो हो रस्तो जो आसा, कॅमेरा मातसो आमी क्लोज व्हरतले. हे पळया, तुमकां कळपाक जाय. हे सगळे जो डेव्हलपमेंट आसा बुंडा वरकाचो आमी नदरेक हाडपा खातीर तुमचे मदीं आयिल्ले आसा. सो मागता इतलेंच की प्रशासनाक जाग येवपाक जाय आनी ही जी कामां मिलावटीची जाल्ली आसा तेजेर आवाज उठयतले आमी आनी खंय तरी एक्शन जावपाक जाय. देव बरें करूं. सगळो उडोवन गेलो मगे तो. काय आयजान त्यांचं सांगले कचऱ्या घालता म्हणून. आतां पळयलें जाल्यार ती वालेत माल ती सगळी फुटल्या. ती केन्ना ते सायडीन आनी हे रस्त्यार सगळी फातर दिसपा लागले. लेवल आसा मातशें पूण रस्तो. आयतरसा पोरू सांगले तांकां. घालता मरे तुमगेलो म्हणून. मागीर कितें म्हणपा लागले, सारखा हात पना मागीर कट्टा तो दामोर म्हणून. दामोर कट्टा म्हण दामोर नाच खडी व्हांवून गेली. कितें म्हणटा हांगा ह्या वाड्यार कितें म्हणटा? गरवाड न्हू रे. कितें तुजें? म्हजें नांव सुषमावती. सुषमावती. बाकी कोण लोकांनी बीन सांगलें ना? फक्त तुवेंच सांगलें की बाबा रस्तो म्हाका खबर ना. हांव भोंवतो न्हू म्हणून एकदम म्हणलें हांवें. दिसता मानया रे. मानया. पण पयला रस्तो म्हणटाना लेवल तरी आसता. सगळी फातर घातल्या तर तशेंच आसा वयर. हांवें तशें म्हणलें तांकां फातर दिसता उडोवन वयतलें म्हणून. तशेंच जालें बीन.
बरें हा बरें. रियलिटी दाखोवपाक खंय भंय ना, फटींग उलयतल्याक खंय भंय. ह्या जाग्यार आमी जो न्यूज दाखयता हो न्यूज खोटो आसा जाल्यार ह्या प्रजेच्या राजान, कॅप्टनान, नेत्रावळी पंचायतीच्या सरपंचान फाल्यां ह्या जाग्यार येवचें, आमकांय आपोवचें, बाकीच्या मिडियाक आपोवचें आनी एक स्टेटमेंट दिवचें की आमी जें आयज उलयता तें खोटें आसा. हे जे 2 प्रोजेक्ट आसा, गटार बांदपाचो आनी रस्तो करपाचो, हे दोनी प्रोजेक्ट जेन्ना शुभारंभ जालो, नाल्ल फोडलो, तेन्ना आमी कव्हर केल्ले. गांवचो सरपंच पेडे वाडटालो, कॉन्ट्रॅक्टर पेडे वाडटालो आनी दोगांची खंय दोस्ती इतली आसा. गांवच्या जनतेन प्रश्न खंय कॉन्ट्रॅक्टराक विचारले की हो रस्तो जो आसा तो सारको ना. आमी उयफा सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान हो न्यूज दाखोवपाक अमित नायकाक फोन करता. कॉन्ट्रॅक्टरान खंय जनतेक जबाब दिले. तो म्हणपाक लागलो खंय आमकां विचारनाका, गांवच्या सरपंचाक विचारा. सो हे कॉन्फिडन्स एक कॉन्ट्रॅक्टराचें. आनी जेन्ना अशें स्टेटमेंटां कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान येता जाल्यार ह्या भितर पंचायतीचो राजा म्हणल्यार सरपंच शामील आसा. 4 दीस पयलीं आमी विचुंद्रे गांवच्यान उरमुट्या वाड्या वयलो एक रस्तो दाखयलो. ज्या लोकांनी ह्या पंचाक निवडून दिले त्या पंचाचें नांव आसा बुंडा वरक. मागीर तो नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच जालो, पूण ज्या लोकांनी आपल्या पंचाक निवडून दिलो त्या वाड्या वयलो रस्तो समज व्हांवून वता, बुंडा वरक उलयना, कॉन्ट्रॅक्टर आयज हे करप्शन करून गेल्लो आसा आनी ह्या करप्शनाचो शामील बुंडा वरकाचेर बोट येता, जाल्यार आमी म्हणपाक पडटले की आपल्या वॉर्डाक ज्या मनशान रस्तो व्हांवून गेले नंतर उलयल्लो ना किंवा कॉन्ट्रॅक्टराक विचारले ना, तो मनीस ह्या नुन्या गांवच्या रस्त्याचेर कितें उलयतलो. म्हणल्यार आमकां एकूच आन्सर मेळटा, कमिशन सटिंग. आनी हे सगळे सटिंगांतल्यान आमकां आयज जनतेचे प्रश्न घेवन तुमचे मदीं येवपाक पडटा. आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो ग्रामीण भागांनी जे रस्ते जाता ते रस्ते खंय बेगीन जायना, बेगीन कॉन्ट्रॅक्ट परत मेळना ह्या रस्त्याचे बांदकाम करपा खातीर किंवा डांबोर घालपा खातीर. ह्या खातीर जाल्ले रस्ते टिकाऊ उरपाक जाय. एक कॉन्ट्रॅक्टराक 2 कामां जेन्ना दिलीं, गटार बांदपाचे आनी रस्तो करपाचे, नांव खंय कॉन्ट्रॅक्टराचे अनेक फावटी दिलावर. सो आयज आमी मागता की बुंडा वरक कित्याक उलयना. बुंडा वरकाच्या ह्या पिरियडा भितर जे रस्ते जाता ते रस्ते अशे व्हांवपाक कित्याक लागल्या. माती दिसता, भितरले फातर दिसता. जी पब्लीक ह्या रस्त्यांनी ट्रॅव्हलिंग करता ते पब्लिकेकच खबर आसा की रस्तो कसो आसा तो. अनेक फावटी आमी प्रश्न नेत्रावळी गांवच्या राजाक विचारता, कॅप्टनाक विचारता, सरपंचाक विचारता, बुंडा वरकाक विचारता. आन्सर दी की ह्या 2 वर्सां भितर जे रस्ते केल्ले, हे नव्यानीच रस्तो केल्लो, उरमुट्या वाड्या वयलो नव्यानीच रस्तो केल्लो, व्हांवपाक लागल्या. भितरले जे आमी म्हणलां की फातर दिसपाक लागल्या. अरे उलय थोडे तरी. फक्त ते कॅबिन आनी ती खुर्ची म्हणल्यारच सरपंच पण न्ही. ज्या प्रजेच्या कामा खातीर राजान हालचाल करपाक जाय, राजान ही कामां पळोवपाक जाय, टिकाऊ उरपाक जाय, ह्या खातीर खटपट करपाक जाय, ती खटपट आयज बुंडा वरका कडल्यान दिश्टी पडना. नुन्या गांवच्यान आमी जो प्रश्न घेवन आयिल्लो आसा फक्त इतल्या खातीर की आमी ह्या गांवाक जेन्ना वावुरता किंवा बऱ्या कामा खातीर वावर करता जाल्यार एक भाग आमचोय आसा की आमच्या गांवाक जे रस्ते जाता ते रस्ते टिकपाक जाय. अशे बुंडा वरक आयले गेले कितले आमकां फरक पडना, आमी भिनाय बीन, पूण सत्य जें आसा तें लिपोवपाक खंय जायना. आनी ह्या खातीर सदांच वैफस सांगेम फोरम हो मुखार आसा. आयज आमी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर अनेक फावटी बोट दाखयलां की कामां करता आसतना कॉन्ट्रॅक्टराक असली कामां केली नंतर दुसरे प्रोजेक्ट कित्याक दिल्ली वता. सो ह्या खातीर मागणी आसा. आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर नेत्रावळी भागांनी कामां करता ह्या बुंडा वरकाक लागून आमी प्रत्येक जाग्यांनी जेन्ना पब्लीक आमकां कॉल करतली आमी येतले पळोवपा खातीर. कित्याक आमकां तुमचे कडल्यान सटिंगेच्यो गोश्टी नाका, आमकां पब्लिके खातीर वावर करपाक जाय. टॅक्स पेयराचो पयसो ह्या डेव्हलपमेंटाक घातला तो डेव्हलपमेंट टिकपाक जाय. सो ह्या खातीर कॉन्ट्रॅक्टराच्यो साठगाठी ज्यो आयज राजा आनी कॉन्ट्रॅक्टर जनतेक लुबाडपाक लागल्या त्या राजाक आयज दाखोवपा खातीर आमी ह्या नुन्या गांवाक जनतेन आमकां आपयल्ले आसा. सो मागता जे कोण आमकां पळयतले
किंवा जे कोण आमकां म्हणटले की बुंडा वराकाच्या फाटी अमित नायक कित्याक लागला, ना. जे कोण सैरे दायरे आसा किंवा बुंडा वराकाचे फ्रेंड सर्कल आसा, आमकां बुंडा वराकाचेर कांयच उलोवपाक नाका. तो नॉर्मल मनीस आसलो जाल्यार आमी जाप सुद्दां काडनासली. पूण जेन्ना बुंडा वराकाक पंचायती भितर कॅबिन मेळ्ळा, नेम प्लेट मेळ्ळ्या, खुर्ची मेळ्ळ्या, पंचायत राज एक्टाचो पावर मेळ्ळा, आनी ह्याच खातीर सरपंचाक जी मान आसा किंवा तेका जो पावर आसा, ह्या पावराक आमी चॅलेंज करता. कित्याक गांव म्हणले की राजा, आनी राजा म्हणले की कॅप्टन, आनी कॅप्टन म्हणले की सरपंच, आनी तो आसा बुंडा वरक. सो आयज आमी ह्या जाग्या वयल्यान जो प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा, त्या खातीर बुंडा वरका कडेन आमी मागतले की फाल्यां ह्या जाग्यार एक प्रेस कॉन्फरन्स आपय, आनी वैफा सांगेम फोरमान समज खोटें दाखयल्लें आसा जाल्यार आमी सुद्दां हांगा येतले आनी आमी खोटें दाखयलां जाल्यार तुका आमी नतमस्तक जाता की आमी खोटें दाखयलें म्हणून. आमी सॉरी म्हणटा, पण ही कापस्ताद आसची ना. कित्याक जें उलयता आमी तें सत्य आसा, रियलिटी आसा, आनी लोकांचे प्रश्न आसा. देव बरें करूं. जेंकां कोणाक ह्या नुनेच्या रस्त्यार येवपाक जाय, पळोवपाक जाय, किंवा वैफा सांगेम फोरम खरें दाखयतात तें तुमकां पळोवपाक जाय जाल्यार नुन्या गांवाक येया आनी लोकांक विचारा की अमित नायकान वैफा सांगेम फोरमाचेर रस्त्याचो न्यूज दाखयलो, तो रस्तो खंयचे काय विचारा, पब्लीक तुमकां दाखयतली. आनी अशें करून आमी गांव वाचोवया, आमचे पयशे वाचोवया, डेव्हलपमेंट टिकपा खातीर आमी मुखार सरया. देव बरें करूं. आमी आसा नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांत नुन्या ह्या गांवाक, आनी ह्या एरियेंतलो जो मास्टर आसा, जो राजा आसा, तो बुंडा वरक नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच आसा. पण ह्या सरपंचाचेर आयज बोटां आयिल्लीं आसा. उरमट्या वाड्या वयलो रस्तो 3 दिसाच्या प्री मन्सुनान उडून गेलो, आनी बुंडा वरक त्या वॉर्डांतलो पंच नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच मोनो जाला. जाल्यार ह्या रस्त्याचेर नुनेच्या ज्या जाग्यार बुंडा वरक आनी ताचो PA दोगांनी खंय ह्या रस्त्याची कामां पळोवपा खातीर कॉन्ट्रॅक्टराक मेळटाले, जाल्यार ह्या रस्त्याची परिस्थिती कितें जाली ती आयज बुंडा वरकान सांगपाक जाय. मोनेपण केलें म्हण आमी सोडचे ना, कित्याक आमी खुर्चेक पळयता. देव बरी करूं. नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान नेत्रावळीच्या सरपंचाक ही मॅसेज आसा. बांयचें राजकारण बुंडा वरकान खूब केलें. ज्या जाग्यार बुंडा वरकाक जाय आसलें की उदक हें जपपाक, बांय वाचोवपा खातीर बुंडा वरकाचो वांटो आसपाक जाय आसलें, पूण बुंडा वरकान राजकारण केलें. आनी आयज बुंडा वरकाच्या ह्या 2 वर्सांच्या टेन्युअराक जी उदरगत नेत्रावळी पंचायत करप्शनाची जाल्ली आसा, ही आमी उजवाडाक हाडपाक लागल्या. देव बरी करूं. नमस्कार.